बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. प्रितीच्या भावा भयणींनो, येवकार तुमकां ह्या शांत आनी पवित्र जाग्यार. ह्यो थोड्यो घडयो आमी जेजू आमच्या सोडवणदारा सांगाता सारूंक आयल्या. आमचो आयचो विशय संवसारांत उजवाड आयलो. हो उजवाड जावन आसा जेजू आमचो सोडवणदार. तोच जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान ह्या पवित्र संस्कारांत ह्या वेदीचेर येता म्हूण ओळखून ताका आमी येवकार दिवया आनी गीत गावया. आर तटीवान साक्रामेंतांत रावलोल्या. साक्रामेंतांत रावलोल्या मोगाच्या जेजू. साक्रामेंतांत रावलोल्या मोगाच्या जेजू. उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. मुनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता. मुनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता. बसोय
भुरगीं प्रितुमेचेर देव लोल्या सोर्गीच्या उड्या प्रितुमेचेर देव लोल्या सोर्गीच्या उड्या ओ सोक्त बुके लोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबाळ गोठाई तुझे ओ सोक्त बुके लोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबाळ गोठाईन तुझे. मोगाच्या जेजू, ह्या वेळार ह्या पवित्र साक्रामेंतांत हे वेदीचेर तूं हाजीर आसाय म्हूण खोल भावार्थान आमी सत मानता. तूं आमचो देव आनी आमचो धोनी. तूंच आमचो सोमी आनी आमचो सोडवणदार. तूं स्वर्गांतावन देंवलोलो शिवो उंडो आमकां उजवाड दिवंक आयलाय. आमचे मोदें तुजें पवित्र आसनें आमी वळखून घेता आनी व्हडा भोक्तीपणान आनी मानान तुका आमी नमस्कार करता. जेजू आमच्या तारुका, तुका पळोवंक आनी तुजें देवीक आसनें बगूंक आमी कितलीं सुभागी. जेजू, तूंच आमचो प्रभू. तूंच आमचो राय. तूंच आमचो महासुर्या आनी तूंच आमचो उजवाड. आमकां ह्या संवसाराच्या काळोखांतली काडून तुज्या राजाच्या पोरजोळीत उजवाडांत भितर हाडूंक
तुझी कुशी जाली. तुझ्याच देवीक उजवाडाच्या प्रकाशान आमचें जिवीत भर. जेजू, आमी सोर भोंवती तुजो उजवाड फाकयतल्यो, प्रकाशपुरीत दिवट्यो आमी जावंक नेर्मी. तोच जेजू आमचो सोमी आमकां सदांकाल राखता आनी चलयता. तर ताच्याच हातान आमी आमकां सोंपुया आनी गीत गावया. R38 तुज्या हातान. तुझ्या हातान शिव प्राण मोजो, तूच मोजो आसरो. जिणेंत मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवसो. तुझ्या हातान जीव प्राण मोजो, तूच मोजो आसरो. जिणेंत मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवसो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. दारूक तू आत्म्याचो, कोवूर सोडवणेचो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. दारूक तू आत्म्याचो, कोवूर सोडवणेचो. पातकी रोचने तुजो लोयताय, तूच मोजो राजा. कुरपाकाकलूट वोपून वाटाय, देवीक जिवितान बोटाय. पातकी रोचने तुजो लोयताय, तूच मोजो राजा. कुरपाकाकलूट वोपून वाटाय, देवीक जिवितान बोटाय. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. दारूक तू आत्म्याचो, कोवूर सोडवणेचो. जेजू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. दारूक तू आत्म्याचो,
घोवळ सोडवणेचो. देवाच्या उतराविशीं स्तोत्र 119 वोळ 105 हांगासर आमकां बरयलोलें मेळटा. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. आमच्या पावलांक आनी आमचे वाटेक देवाचें उतर उजवाड दिता. होच देवाच्या उतराचो उजवाड घेवंक आमचीं काळजां मनां आयतीं करुया. सगळीं उबीं रावया. सुवावाचें शुभ वर्तमान, तिसरो आवेसवूर, वळी 16 ते 21. कोरेंस ताचेर बावार तेवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो तांणी संवसाराचो मोग केलो. कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जीं कोण ताचेर बावार तेवतात तांकां कास्तीचें फर्मोण ना, पूण जीं कोण ताचेर बावार तेविनात तांचेर कास्तीचें फर्मोण पडलोलें आसा. कित्याक तांणी देवाच्या एकल्याच पुताचेर बावार्थ दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांचीं कर्तुबां नश्टीं आसलीं. कोरेंस खोटेपण करतात तीं उजवाडाक कांटाळटात आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं ती कळोन येना जावंक उजवाडाक येनात. पूण स्वता प्रमाणे चलतात तीं आपल्यो कन्यो देवाचे कुशी प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. देव म्हणल्यार मोग. देवान मोगान आपल्या पुता जेसूक पातकाच्या काळोखांत भरलोल्या संवसारांत उजवाड दिवंक पाठयलो. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत आमकां अशें मेळटा. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. मनशाक कास्त लावूंक न्हय, पूण ताचे वरवीं सगल्यांक तारण मेळूंक.
देव मनशांक मोगान रोसता आनी काकलोटीन तांची सोडवण करता. देवाचें सैम मोगाचें, ताचें काळीज काकलोटीचें आनी मनशांक तो काकलोटीन वेंगयता. मोइजेसाक देवान आपूण दोयाळ, काकलुटसाळ आनी बोगसोण्याचो देव म्हूण आपली वळख करून दिली. तेच परी काळ भरतूच ताणें आपल्या पुताक जेजूक आंकवार मारये उदेशी ह्या संवसारांत धाडलो. काळोखांतली आमकां उजवाडाक हाडूंक. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत वोपून दिलो. जेजू जिवंत जालो आनी आपल्या शिसाक दिश्टी पडलो. आनी जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आख्ख्या जेरुसल्या शाराक गाजली. जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड, पूण आमी समेस्त मनशां काळोखाचो अदीक मोग करतात. जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, देवा बापाचे काकलुटीचें मुखामळ. जो कोण जेजूक देखता तो बापाक देखता हें आमी विसरता. तर हें सोत आमी नियाळून जेजूच्या उजवाडान बरोवन कुरपेचें जिवीत जिवंक खूब गरजेचें. जेजू आमच्या जिविताचो उजवाड म्हूण ओळखून घेवन काळोखाच्यो कन्यो पयस करून उजवाडांत आमी जिवंक वावरुया. आनी सगल्या आमच्या जिवितांत आमकां तरेकवार देणी फावो केल्ल्या पासत आमी सर्वेस्पराक आर्गां दिवया आनी गीत गावया. E10 सर्वेस्पराक आर्गां दियात. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. आपलो आत्मो आमकां दिता. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. आपलो आत्मो आमकां दिता. एकाच पवार्थान आमी चलच्याक. आपल्या मोगाचे गोवाय जावच्याक. आपणा सारकेली आमी वाटच्याक. घालता काळजांनी आपलो आत्मो. सर्वेस्पराक आर्गां दियात.
आपलो वत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता चालत्या जिवितान कोरात वाड्यात कोश्टां दोगदांनी मोरो पुर्यान सोम्या जेजूचे जिवीत फाकून घालता काळजांनी आपलो वत्मो सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता आमच्या मोनांनी भरच्या कुसवाट आपल्या स्वताच्या दुरूग मार्गार कोलती दुखींनी दिवच्याक बुजवण घालता काळजांनी आपलो वत्मो सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता मोगा बनपासान शांतीन जिवूंक वेगळ्या देण्यांनी आमकां भरूंक बाबा भयणीची चाकरी करूंक घालता काळजांनी आपलो वत्मो सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता सर्वेस्पराक अर्घ दियात आपलो वत्मो आमकां दिता जेजू आमकां संवसाराचो उजवाड जावन आयलो तर ताचे शिकवणे वरवीं आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां देवा बापाचो आदार ह्या वेळार मागुया तर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय सगळीं म्हणुया जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय देव म्हणल्यार उजवाड आनी ताची सवें कसलोच काळोख ना जेजू आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमकां स्वर्गीच्या बापाची भुरगीं जावचें देणें फावो जालां ताचें स्मॉल जाणा जावन ताची उजवाडाची भुरगीं कशीं सदांच चलूंक आमकां वाट दाखय सबाब जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करतात ती काळोखांत चलचीं नात पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी
देवाच्या उजवाडाचे मोगाचे भोगसण्याचे आनी बोरवशाचे गवाय जावंक आनी ह्याच तत्वांनी आपले पोरचेक वाडोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. सोबाब जेजू आमी संवसाराचो उस्वार जावं आमकां शिकय. तुमी संवसाराचो उजवाड. जेजू तूं संवसाराचो उजवाड जालोय. तुवें आमकां दिल्ली स्वर्गीच्या राजाची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत सांबाळून आनी तिचे वरवीं आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां वाट दाखय म्हूण बापा लागीं मागुया. सोबाब जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय. पूण जीं कोण आपल्या भावा भयणीचो मोग करतात तीं उजवाडांत जियेतात. जेजू दिसा दिसपोटी तरेतरेच्या गरजा आकांताक सांपडलोल्या भावा भयणीच्या रुपान तूं आमकां भेटूंक येताय. तांचो मोग करूंक आनी तांच्या गरजा आकांताक पावूंक आमकां वाट दाखय म्हूण बापाचो आदार आमकां मागुया. सोबाब जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय. सोनेकल्यान ओगेपणी आपल्यो खासगी गरजो सुमयाक उबारच्यो. सोबाब जेजू आमी संवसाराचो उजवाड जावंक आमकां शिकय. सगळी आमची मागणी आनी आवडे एक करून जेजून शिकयलोले मागणी आमी सगळें दिबी घालून बरोबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.